चेयरमैन की सांगता चेयरपर्सन की सांगता तो आम्ही कोणती मॅथी पण मग चांगलें आमच्या कावन्सिलरान आमी तो मेडिकल अलायन्सेस जे 2022 खंय तरी पेंडींग आसले ते 7,000 आसले ते खंय तरी आमी 9,000 केल्या आनी जशें तेणी सांगलें टेम्पररी वर्कर्सांक जे आमचे आतां हालींच तांकां स्पेशल स्टेटस आहा ती वी आर द फर्स्ट म्युनिसिपालिटी तांकां खंयच मेळनासले ते आमी 3,000 केल्या प्लस आमी तेंचो इन्शुरन्स केला 10 लाखाचो ती खंयसूच ना आनी अरावंड आनी 2 जाणांक ऑलरेडी तेचो कवरूय मेळोवपाक 10 लाख तांकां मेळ्ळे म्हणजे आमी हे फर्स्ट म्युनिसिपालिटी आहे जितली आमकां जाता तितलो आमी प्रयत्न केला आमचे जे मेन आसा ते आमचे बॅकबोन म्हणजे आमचे ते कामदार गार्बेज करता ते तांकां आमी जितली जाता तितली आमी मदत केलेली आसा आमचे आयज तांकां 9,000 ते टेम्पररी तांकां 3,000 केलेले आसा आनी मेन आमचो मुद्दो आसलेलो म्हणल्यार तो आमचो एक वेट वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांट जो आमी फर्स्ट टायम आमच्या गोंयान खंयच ना तांकां आमी सड्यार हाडपाचो आमचो हे आसलो तो आमी हांगा डिस्कस केलो आनी ऑलरेडी आमी फायनलायज जाला तो तांकां दिवचो म्हणून तो थोडे ते टर्म्स एंड कंडिशन कितें आसा तांकां आमी लेटर करता तांकां आपयतले बाबा आमचें कितें आनीक कितें आसा तें तुमी तितूनच एड करून तें करपाचें म्हणून तो मेन इश्यू आसलो तो प्लस सेकंड थिंग आमचे फीश मार्केट जे आमी नवीन बांदलेलें आहा तेचे खंय तरी आमी मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्टर ताकाच दिवपाचें कित्याक तुमी पळयता कित्याक ते उदीक आसा तितून घाण येता पूण तोय खंय तरी तोय मेंटेनन्स दिवपाचो आनी आमचे सड्या वयर जे आमचे न्यू पयलींचे बांदलेले आसा प्रिमासीस ती बांदलेली आसा ती आमी कॉन्ट्रॅक्टाक दिवपाची आमी कित्याक मेंटेनन्सा खातीर म्हणजे खंय तरी कोणाक त्रास जावपा येना म्हणून थर्ड थिंग जे आमचे गोंयकार जी आमची नुस्तें मागीर सकयल बसताली तांकां आमी वयर बसोवपाचें प्रोविजन केलें ती सगळी बसलेली आहा खंय तरी बाकीचे आमचे जे गाडे आसा जे गाडे इनलिगल खंय आसा तांकां पयलीं खंय तरी तांकां सड्यार नाल्यार दुसऱ्या एरियान दिल्लेले पूण ते येवन सिटीनूच बसतात ते आमी आमच्या मनशाक सांगून आमी चॅक करपाक लायल्या ते बाबा वास्कोनूच आसा काय दुसऱ्या एरियान सिटीन सोडून दुसऱ्या एरिया आहा तांकां थंयसरले काडपाचें कित्याक आमचे जे लोक आमचे वयर बांदल्यात तांकां खंय तरी गिरायक जावपाक जाय आनी आमी तुमकां तुमच्या माध्यमान सांगला बाबा आमच्या गोंयकारांनी आमच्या वास्कोकारांनी आमच्या मुरगांवकारांनी इतलेंच सांगता बाबा वचोन तांकां गिरायक घालचें कित्याक वयर चडचें ती जाणटी आसा ती तांकां जायना चडपाक वयले पण तेंच्यांनी प्रयत्न केला तेंचो एकूच भंय आसलो बाबा आमकां गिरायक जावचें ना म्हणून पूण लोकांनी आमच्या खंय तरी एक हें घेवचें आनी ते तरी खंय तरी वयर चडोवन तांकां गिरायक दिवचें इतलें चड आमी हेतून हें घेवना आनी वेलनस सेंटर जाला लोकांनी वेलनस सेंटरान आमचे वचपाचें एक बरें सुंदरशें वेलनस सेंटर आहा आमच्या म्युनिसिपल क्वॉर्टर्सा भितर थंयसर घातलेलें आसा वेलनस सेंटर आनी एक सड्यार घातलेलें आहा पूण दोगांय खंय कोणाकूय कितें प्रॉब्लम सिकनस प्रॉब्लम आसा जाल्यार तो तुमी यूज करचो इवन हांवें आमच्या कावन्सिलांक सांगला की तुमच्या वार्डांनी तुमी सांगच्या बा एक वेलनस सेंटर आसा चिकाल्लीमूच अशें वचपाची गरज ना खंय तरी बारीक जोर येत जाल्यार तुमी हांगा डॉक्टर आमी ऑलरेडी डॉक्टरांनी एक नर्स प्रोवायड केलेली आसा काय